15-20 मिनिटां जाली. इंजर्ड कोण आहा? मायनर याला हॉस्पिटलान त्याला भितरचो मातसो गुंतवलेला सारको जालो. हॉस्पिटलान याला ना कोण आसतात न्हू. उदगांवच्यान तीस उदगांव वचपी कार डिवायडराक बसली आनी पलटी जाल्ली आसा. कारीचो जो चालक आसा NG जॉर्ज हो मूळ केरला, पूण गेले कांय वर्सां पासून धारबांदोडे हांगा रावपी तो किरकोळ इंजर्ड जाल्लो आसा. ताका PHC पिळिया दाखल केल्लो आसा. फोंडा पुलिसांनी एक्सिडेंटाचो पंचनामो केल्लो आसा. ड्रायव्हरांनी दिल्ले म्हायती प्रमाणे तो आज सकाळ फुडें उदगांव हांगसरल्या चर्चीन मिसाक गेल्लो आनी मिसाकसून परत वयता आसतना तेज्या दोळ्यार सुर्याची किरण पडली आनी ताका तो रस्त्यार मदीं डिवायडर आशिल्लो तो दिसलो ना आनी कार ही डिवायडराचेर चडली आनी कार डिवायडराक बसून पलटी जाल्ली आसा. कारीचें मोठें नुकसाण जाल्लें आसा. इंजीन फुटोन त्याच बरोबर फुडलो भागो आसा तेजी फूल डॅमेज जाल्ली आसा. तीस उदगांवच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नील. The voice for Coin.